एक वर्ष जाते आम्ही येता हांगासर पूण आम्ही सकाळी येता मागीर महाप्रसादाची तयारी करता आणि मागीर तेजे उपरांत मागीर लोक बीन असो भरपूर जमा जाता. आई तू खंयच्यान येयल्या? मी तारी वरसून येयला. तारी आम्ही फक्त देवाची सेवा करूंक येयल्या. हा आम्ही वर्सार येता न्हू सकाळी. तू खंयच्यान बाबा? आम्ही तारी वरसून येयली. तारी वयच्यान. आम्ही वर्सान वर्स येता. तू शेण काडूंक बी पयलीं आमी एक आठवडो पयलीं शेण काडूंक येता आयतार धरून एका निवळ करून सगळें वयता आनी मागीर शिवरात्री दिसा आदले दिसा आमी सकाळी येता रांदपाक सगळी तयारी करपाक आनी दुसरे दिसा सगळें आयदान पायदान घासून देवाची पुजा करतना सगळें सामान घेवन आमी मागीर वयता घरा. म्हणजे ह्या कार्यक्रमाची सुरुवात ते समाप्ती पर्यंत तुम्ही हांगा आसता. अशी कितली जाणां आसा तुम्ही? कमी आसा. तेच्या पयलीं आमी 10 जाणां अशी जमून एकठांय येतालीं. अंदू कमी आसा. अंदू कमी आसा. म्हणजे कोणूय येता तशें काय ना ना? तशें कोणी काय ना. खंयच्या गांवची येवपाची कोणीय वावुरपाचें. माझे तुजें अशें कांयच ना. सगळ्यांनी येवन वावुरपाचें. कितें कशें दिसता? कितें फरक दिसता तुमकां? आमकां हे दीस लागीं येयले शिवरात्रेचे केन्ना हे निवळ करूंक वचो अशें जाता. खंयचो आयतार धरून या आमी खंयचो आयतार धरून एकामेकांक फोन करून आमी विचारता सगळीं. वातावरणा बद्दल कितें वातावरण सगळें बरें आसता. बरें आसता. काय ना. आनी बरें आसता. केन्ना म्हणजे आतां तुमी हे सगळें रान न्हू सगळें रान हे हांगा केन्ना कितें प्रॉब्लेम बीन जाला तुमकां? आमकां केन्नाच ना जावंक प्रॉब्लेम. आमकां जाणटी वाघ आसता आनी आमी ते कांयच भंय धरून आमी दोगांच येयली आनी 5 म्हटल्यार आमी हांगासून गेली. कसलेच खटकूट ना कांयच ना आमकां. येयली बिंदास हांगा काम केलें शेण हाडलें सोडून तेवटेसून कांयच आमकां हें ना. बिंदास हांगा आनी आतां तरी ताकीन अशें हांगा पाणी येता तेन्ना ना तेन्ना न्हंयचे हाडचे पडटा. न्हंयचे हाडटाले. न्हंयचे हाडी आनी शेण काडून करचे पडटा. देवाचे हेजेरच येता आमी आदाराचे. मागीर तेका बसचे पावरे आमी येता तुज्या पांया कडेन आमकां बरे भाशेन व्हर बरे भाशेन हाड हें आमी सांगून घरांत भायर सरता. आनी तेजे दीस येयले काय आमी मागीर रावप ना. एकामेकाक फोन मारून आतां आमी खूब जाणां जालीं. फर्स्टाक आमी दोगांच येयली. आतां आमी आहा 10-20 जाणां आहा अशीं एकामेकाक सांगून येवची. या गो अशें म्हणून मागीर ती गाडी करपाची उस्ते हाडून कोणी आमकां सोडटा उस्त्यातून चलत येयली. चलत परत सांजची चले टायम जालो काय उस्ते हांगासून चलत उस्ते. आमी सोनाचे तुम्ही कितली वर्सां जाली येता? आमकां आतां 5 वर्सां सुमार जाली. 5 वर्सां जाली तुमकां येता आमी हांगासर. कशें कितें कळ्ळें तुमकां? बायलूच हांगा येताली. बायल येताली हांगा वातावरण बरें अशें तशें म्हणून सांगताली. म्हाका जास्त हें नासलें पूण आतां वर्सा सुटी घालून कामार आयज हाफ डे घालून जेवण करपाक लागून तेंच्या वांगडा हेल्प करपाक लागून हांगा येता. बरें हितून जेवणा कडेन रावता तेंचे कडेन हेल्प करता आनी हांगा देवाचें काम हांव म्हाज्या सयऱ्यांगेर सुद्दां खंय रावना. वर्सभर हांगा ह्या देवाच्या पांया कडेन सुशेगाद एक दीस वर्सासून रावता. आनी काही वायट आयकलें सुद्दां जाल्यार म्हाका खूब वायट दिसता हांगाच्या बाबतींत. कित्याक म्हणून म्हाका हांगा अशें म्हाजें मन सामकें एकदम प्रफुल्लीत जाता की हांगा रावपाचें म्हणून हांव वर्सासून कोणागेरूच रावना. सयऱ्यांगेर हांगा येवन देवाच्या पांया कडेन एक रात आयज रावतलो. सकाळीं न्हांवन धुवन देवाचें दर्शन घेतलो आनी मागीर हांगा कितें काम आसा तें करून आमी सगळे गाडी भरून मागीर आमी आमच्या घरा वचपाचें. आनी हे लोक सगळे आसा हांगासर कमिटीचे आहा तेंचे म्हाका खूब मना पासून बरें दिसता की तेंच्यांनी अशे ते मनीस आहा की ते देवाचे सारके भक्त म्हणजे तांकां मानपाचें मना पासून की ते इतली सेवा करता. आतां कितल्या पयसुल्यान ते हांगा 2-3 दीस दादी बी आहा तशें सगळे तांकां लागून आमी अमके वडीन आनी देवाचे वडीन सगळे